क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनल. आनी ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर माध्यमा मुखांतर आमी कार्मेलितांच्या स्पिरीत, कार्मेलितांच्या जिविता विशयंत तशेंच सांता भक्तांनी बरयल्ल्या बरपा विशयंत आमी सडीत जाणवाई दिवंक प्रयत्न करता. आतां आमी हांगा आसा 26वो आयतार संभ्रमच्या ह्या संदर्भी आमकां सुमेस्तांक आसा वांजेल लूक 16वो अध्याय 19 वळीतावन 31 वळ म्हण आसर. आनी ह्या वांजेलांत आमकां सुमेस्तांक एक सोबीत आपोरबायाची वोपार जेजू आपल्या शिसांक आनी पाटलावदाऱ्यांक सांगता. आनी ही वोपार जावन आसा ग्रेस्त मनशाची आनी लाजरसाची. ग्रेस्त मनीस आपल्या व्हडल्या रावळेरांत सणीचे वस्तूर न्हेसोन गम्मतां मारतालो आनी ताच्या वाठाराक, ताच्या कंपाउंडाक एक गेट आशिल्ली आनी त्या गेटी लागीं, दारवाट्या लागीं थंयसर केदाळे बसून आसलो लाजर, दुबळो मनीस, रूव आनी बरुल्लो मनीस, दुखीन आनी दुबळिकायेन आसलो मनीस. खावंक जेवंक ताका मेळनासलें. सुणी येवन ताची रुवां ते लेवतालीं, पूण जाल्यारय ताका मेजातावन पडिल्ले ते उंड्या कुडके सयत मेळनासले ग्रेस्त मनशाच्या त्या घरांत. आनी जेजू सांगता दोगीजण मरण पावले. म्हणटस लाजर वचोन पावलो आब्रामच्या पासलेंत आनी ग्रेस्त मनीस वचोन पावलो यमकोंडाच्या उज्यांत. हें लिसांव आमकां सुमेस्तांक जेजू दिता. प्रत्येक जावन थंयसर आशिल्ले ते फारिजेव, सादुसेव पयशांच्या मोगान ते बरयल्ले आनी त्या खातीर जेजू ही वोपार आपल्या पाटलावदारांक सांगता आनी तशेंच थंयसर आयकोन आशिल्ल्या सादुसेवांक, फारिजेवांक तो सांगता. ह्या वांजेलाचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, हो ग्रेस्त मनीस खाता, जेवता आनी सणीच्या वस्त्रांत घालून गम्मत मारता आनी ताच्या इश्टामंत्रांक तो आपयता. सदां न्हीत तो संतोशान आसा. ताच्या जिवितांत कुशलकाय उणी जाल्ली ना. पूण हांगासर हर एका दिसा लाजर म्हूण सांगल्यार कितें? देव कुमोग करता म्हणलो तो अर्थ जाता. देव कुमोग करता, देव आदार दिता म्हणलोसो अर्थ. हो लाजर जेजूचो इश्ट न्हय. लाजर मरी आनी मारता त्या कुटुंबाचो लाजर न्हय. ही वोपार, ह्या वोपारींत लाजर म्हणलें नांव आमकां आयकोंक मेळटा. पूण हांगासर कितें घडटा? केदाळा उज्यांत उलपोवचो तो ग्रेस्त मनीस वयर पळयता आनी थंयसर आब्रामाच्या पासलेंत वेंगेंत आसच्या त्या दुबळ्या लाजराक पळोवन तो म्हणटा, धाड तुज्या साकराक, लाजराक म्हजे थंय तो एक बोट उदकांत बुडोवन म्हज्या जिबेर घालून दी, म्हाका इल्ली सवस्काय दिवन दी म्हणून. आनी तो वळ अब्राम सांगता, थंयसर व्हडलें खंदक आसा, आमकां इशिनतावन तिशीन वचोंक जायना. पळया, हांगासर अर्थ आमी समजून घेवचो इतलोच. गेट आनी खंदक. आमी गेट म्हणलो शब्द इंग्लीश भाशेंत उपयोग करता कोंकणींत. पूण दारवाटो त्या ग्रेस्त मनशाच्या कंपाउंड असो दारवाटो म्हण येत. तो दारवाटो आनी खंदक हाचो अर्थ इल्लो समजून घेवंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या जिवितांत आमी पळयता मोगाळ भाव भयणीनो, केदाळे ग्रेस्त आनी दुबळो म्हणलें एक तापावत आमचें तें आसा. आमच्या स्वाभावीक संबंदांत उलोवण्यांत आमी कितें सांगता? आले तो ग्रेस्त मनीस, आले तो भोवसो दुबळो मनीस. म्हणटस समाजेंत कोणा कडेन पयशे चड आसात ताका ग्रेस्त म्हणटा आनी कोणा कडेन पयशे नात ताका आमी दुबळो म्हणटा. पूण ही तापावत कोणें घाल्या? मनशानच घाल्या, देवान घाल्ली न्ही. हो सगळो संवसार देवान आमकां दिला उपयोग करूंक. वाडा आनी सडा म्हणलो देव कोणाक आदावंक आनी येवेक.
ही पृथ्वी देवान मनशा खातीर दिल्या, पण मनशान आपणा स्वार्था खातीर कितें केलां? स्वार्था वरवीं खंदक दार वाटे उबारल्यात. आमी जाणा आमच्या घरा भोंवरी, म्हज्या घरा भोंवरी दोरो आसा. आमच्या घरा मडंत्यार आमच्या घरा भोंवरी दोरो आसा. आमच्या मॉनेस्ट्रीच्या भोंवरी दोरो आसा. कार्मेल गुड्यार वातिकनाच्या भोंवरी दोरो आसा. आनी तशेंच आमी जाणा जायते पॉलिटिक्सांत आशिल्ले प्रेसिडेंटी सांगतात आमच्या गांवाकच आमी व्हडलो एक दोरो घालूंक जाय म्हणून. कित्याक दोरो घालूंक जाय? कित्याक तिसऱ्या मनशान इशीन येवंक नजो म्हणून न्ही, येताय जाल्यार नितीन ये, सतान ये आनी जबाबदारेन ये, सारकें. पूण आमच्या सदांच्या जिवितांत आमी जर तर दारवाटे आनी दोरे बांदता तवळ मनशाचो संबंध मनशा बरी आसूंक साध्य ना. कित्याक जेजून सांगचे प्रमाणे कसो तूं दारवाटो ह्या संवसारांत दवरताय दुबळ्या आनी ग्रेस्तकाये मोदें, तशेंच सर्गारासान ती पाड कामां केल्ल्या मोदें आनी बोऱ्या मोदें थंयसर एक खंदक आसा म्हणून. तर जर तर आमचे जिवीत ह्या जिवितांत आमी जियेता, ह्या जिवितांत आमी थपावत करूंक नसो. ग्रेस्तकाय आसल्यार आमी वांटून घेवंक जाय. कोणाक गरज आसा तांकां आमी दिवंक जाय. पूण आमी जाणा आमच्या कुटुंबान जावं ती, आमच्या शेजारा जावं ती, आमच्या समाजान जावं ती, थंयसर जायते फटकिरे आसात. तांकां कितलें दिल्यार पावना. ते दिल्लें खाण घेवन मागीर सोर न्ही व्हरतात. तें एक सदांचें, ताचे विशयांत उलोवचें न्ही हांवें. पूण आमच्या समाजांत ग्रेस्त आसात, दुबळे आसात. पूण तुज्या स्वंत कुशेन जर तर तूं तुजी ग्रेस्तकाय हेरान थंय वांटून घेताय, तो देवाचो आशिर्वाद तुजेर पडतलोच. देवान आमकां तालेंतां दिल्यात. आतां हांवें हाच्या पयलींच्या शर्मावांनी सांगिल्ले प्रमाणे देवान आमकां तालेंतां दिल्यात. 5 तालेंतां दिल्यार आमी 10 करूंक जाय जेजू म्हणटा. पूण 10, 15, 20, 100 केल्यार कांय समस्या नात. तुका 10 तालेंतां दिल्यार 20 कर म्हणटा जेजू. 1 तालेंत दिल्लो तो वचोन ते तालेंत पूर्ण दवरता. आमी तालेंत केदाळे पूर्ण दवरचे न्ही. देवान आमकां सकत दिल्या, मोतीची सकत, कुडीची सकत, या संदर्भाची सकत, अवकाशांची सकत आनी आमच्या भावा भयणी मुखांतर मेळचें तें उत्तेजन आमकां ग्रेस्त करूंक फावता. पूण ती ग्रेस्त काय म्हजे खातीरच न्ही. पळया, ह्या वांजेलांतलो ग्रेस्त मनीस कितें करता? तो आपणाची ग्रेस्त काय आपणाच्या कुशालकाये खातीर मात्र उपयोग करता. सोड न्हू, ते लाजर आसाक ताणें जर तर ताच्या रावळेर असो दारवटो उक्तो कर्ण थोडें खाण जेवण दिल्लें तर तो सरकार आसा नासतो आलो जेजून सांगचे प्रमाणे. तेंच करता आमच्या जिवितांत. बघा बाबा, आमी ह्या संवसारांत आयल्या पापा फ्रांसिसान सांगचे प्रमाणे आमी जावन आसा बरवशाचे यात्रीक. आमचो बरवसो खंयसर आसोंक जाय सर्गेच्या राजांत. ह्या संवसारी वस्तून थंय न्ही. गेल्या त्या आयताराच्या वांजेलांत ती आमकां इतलेंच आयकोंक मेळ्ळें. एकल्या साकराक 2 दनयांचो मोग करूंक जायना. धनाचो, ग्रेस्तकायेचो आनी देवाचो. तशेंच जें कितें देवान आमकां दिलां, ग्रेस्तकाय, बरेपण, तालेंतां, ती आमी हेरान थंय वांटून घेतल्यार मात्र थंयसर देवाचो स्पिरीट आसा म्हणलें खंडीत. देवाच्या स्पिरितान आमकां जर तर भलायकी दिल्या, गटाय दिल्या, अवकाश दिल्यात, संदर्भ दिल्यात, भाव भयणी दिल्यात, इश्ट मंत्र दिल्यात, सगळे अवकाश आमकां देवानच दिल्यात. ते देवाचें एक देणें. पूण हें म्हजे खातीरच न्ही. जर तर देवान म्हाका उपयोग केला एक हातेर जावन देवाची ग्रेस्तकाय देवातान येवची ती म्हजे मुखांतर हेरान थंय वळोवंक जाय म्हूण सांगल्यार ह्या ग्रेस्त मनशान केल्ली व्हडली सूख कसली. त्या लाजरासाक ताणें कांयच खावंक जेवंक दिवंक ना. म्हणटच
कशें ताणें दार वाटो बंद केलो गे ताच्या रावळेर असो, तशेंच देवान लाजरा मदें आनी त्या ग्रेस्त मनशा मदें एक व्हडलें खंदक आसा केलें. दार वाटो आनी खंदक हें आमचेर हुंदून आसा मोगाळ भाव भयणीनो. जर तर हांव म्हज्या जिविताचो दार वाटो उगडता दुबळ्या धाकट्यां खातीर, देव म्हजीं पातकां पळयनासतना सर्गेचो दार वाटो आमकां उक्तो दवरतलो. हेंच चिंताप आमी आज नियाळ करया. आमी लाजरा बरी दुबळे म्हणून देवा मुखार ग्रेस्त जाल्यार दुबळे म्हणून देवा मुखार आमी विधेयपणान रावया. आनी जें कितें देव आमकां दिता तें लाजरस मनशा त्या दुबळ्या लागीं वांटून घेतल्यार ह्या जिवितांत 100%, 60%, 30% आमकां मेळटलें म्हणलें खंडीत. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.